नमस्कार. आज गणपती महाराजाक नमन करून आयज निल्ला जो चर्च तो बालवाडी रोड जो उरलेलो आणि उरलेलो हेजे कारण की आमची एक पाईपलाईन जी आसा ह्या आमचे लोक जे आसा तर ह्या वाटार त्या अर्ध्या लोकांक उदक पावनाशिल्लें. सो एक नवी पाईपलाईन आमी प्रपोज केल्ली आणि ती पाईपलाईन घालून मागीर पावसाच्या दिसांनी आमकां हो रोड हॉट मिक्सिंग करूंक मेळूंक नाशिल्लो. सो हांवें अश्युरन्स तांकां दिल्लेलें की बिफोर कोर्ट आमी हो उक्तावण करून हो कंप्लीट करून दिता म्हणून. सो ताका लागून कोड ऑफ कंडक्ट आयज लागपाचो आसा आनी ताच्या पयलीं 10 पयलीं आमी हे इनॉग्रेशनां सगळीं आयज केलेलीं आसा. आनी आयच्यान हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड हो आमचो आस्पाल्टींग ऑलरेडी आमी इनॉग्रेशन केलां आनी हॉट मिक्सिंग आमी आतां हांगा हेजें इनॉग्रेशन केलां. सो दशरथान सांगलां तशें जे लोकांक फाटल्या दिसांनी त्रास जाले पावसाच्या टायमार सो ताका लागून आमी सगळे क्षमा मागतात आनी आयज हे उक्तावण करून तांकां निल्लाकारांक आमी जे एश्युरन्स दिल्लेले की बऱ्यांतले बरे रोड हांव तांकां दितलो. हे म्हज्या उतराचेर आयज थांबपणे रावन आयज आमी हे रोडाचे इनॉग्रेशन केलेलें उक्तावण केलेलें आसा फावंडेशन आनी हो रोड फुडल्या 2-3 दिसां भितर तांकां कंप्लीट करूंक मेळटलो. बाय मंडे इवनिंग हे जे रोड उरल्या हे रोड सगळे तांकां कंप्लीट करूंक मेळटले. हे करता आसतना हांव म्हज्या नेरूल पंचायत आनी पंचायत मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जे ग्रामस्थ हांगा आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या आशिर्वादाक लागून ही सगळीं कामां आमकां फुडें व्हरपाक मेळ्ळी आनी अशेंच टीम वर्क म्हणून आमी उरलेली जी कामां आसा ही आमी फुडें कंप्लीट करतले. जीटीडीसीच्या मार्फत जी ब्युटिफिकेशनाची कामां आमी निल्ला गांवांत घेतल्या जावं ती देवळाची आसूं, चॅपलाची आसूं, चर्चीची आसूं, आमचे कोको बिचाची आसूं, ही सगळी आमी कंप्लीट करतले. हांव फक्त रिक्वेस्ट करता की पंचायत आनी आमचे वॉटर स्पोर्ट्साचे जे असोसिएशन आसा जेणे बेगींतल्या बेगीन ज्यो एनओसीज आमकां लागतल्यो ह्यो आमकां बेगींतल्या बेगीन दिवच्यो. बेगींतल्या बेगीन एनओसी मेळ्ळा जाल्यार आमकां म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट आमचें इलेक्शन जाताच आमकां कामां सगळीं आसा ही सुरळीतपणान आमकां सुरवात करपाक मेळटली. जी उतरां आमी दिलेली आसा ही उतरां आमी कंप्लीट केलेली आसा. म्हणजे जी उतरां आमी प्रॉमीस केल्या हे हांवें जावं म्हाज्या पंचायतीन कंप्लीट केलां आनी फुडलें सुद्दां जे इल्युमिनेशन आसूं जावं ब्युटिफिकेशन आसूं जी कामां आमी फुडें सुद्दां घेतले. हांव फक्त रिक्वेस्ट करता की एनओसी आमकां बेगीन हाडून दिवच्यो म्हणून आनी सांगल्या त्या प्रमाणे उरलेली सुद्दां जी कामां आसा ही एक टीम वर्क म्हणून आमी सगळी कंप्लीट करतले. फुडें वता आसतना हांव सगळे म्हजे ग्रामस्थ आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जिल्हा पंचायत आमचें इलेक्शन आसा ते आमच्या कॅन्डिडेटाक तुमचो आशिर्वाद तुमी पयलीं दिलेलो आसा आनी हांव तुमचे कडेन मागता रिक्वेस्ट करता की फुडें जो आमचो कॅन्डिडेट आसतलो बीजेपीचो ताकाय तुमी भरघोस वोटांनी जिखोवन दितले अशें आशा दवरता आनी एकदां तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद मागता आनी म्हाजी 2 उतरां काबार करता. आयज आमी ओळेश्वर स्थळान आहा नेरूल गांवांत. तेन्ना आमचो एक रोड पेंडींग आसलो नेरूल गांवांत चर्च टू आमची बालवाडी किरगेबाट. तेन्ना आयज कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं सरान एश्युरन्स दिल्लो की बेगीनच्या बेगीन हो हॉट मिक्सिंग उरला पळय तो कंप्लीट करुया म्हणून. तेन्ना आयज तेजें इनॉग्रेशनूय जाल्लें आहा आनी हांव सगळ्या लोकांकूय म्हणटा की तेंच्यांनी कळ खूब सोंसली ह्या रोडा खातीर. तेन्ना तुमी आमकां खूब सन्मान घेतल्यान आनी अशीच जी हॉट मिक्सिंगाची कामां आतांच आमी हांगर एक आमच्या तिट्यावाड्यारूय एक रोड केल्लो आहा आस्पाल्टिंगाचें इनॉग्रेशन केल्लें आहा. तेन्ना हांव अशेंच फुडें कितें कामां आसा ती सराच्या हातीन भरपूर जावन वयची आनी देव बरें करूं.